सिपी आम्ही फाटी पळयल्लें एक तुजो ओपोजिशन आसलेलो काउन्सिलर तुजी फाटी लागतालो आणि तितून म्हणटालो शिवाजी महाराजाचो पोर्ट्रेट लाय अशें करून तेणें तुज्या फाटल्यान लागून सामको एक मोठो बोवाळ केल्लो। आयज तुमी शिवाजी महाराजांचो पुतळोच हांगसर सांग्या भितर लायिल्लो आसा, कितें म्हणपाक सोदता हेजेर? खूप बरें दिसता की आयज हांवें खरेंच एक साध्य करून दाखयलें। तशेंच सुभाष सरान बी खूब म्हाका हेल्प केलो आणि तशेंच म्हाजे वांगडी काउन्सिलर तेंच्यांनी बी म्हाका खूब हात दिलो की खरेंच लावन घेवया म्हणून। आणि सांगपा म्हणल्यार हे सांगेकार आसा जावं आमचे ते दत्तवाडी बॉयज आसा तेंच्यांनी बी म्हाका फाटल्या दिसांक बी सपोर्ट केल्लो आसा आणि आयजू बी खूब सपोर्ट केला। तशेंच शिवभक्ती आसा पळय तेंच्यांनी बी खूब सपोर्ट करून आज ते सगळे हांगा येवन आमची एक स्थापना केल्ली आसा शिवाजी महाराजाची। खूब बरें दिसलें। तशेंच म्हाजे वांगडी सरपंच आसले, पंच आसले, तशेंच बाकीचे सांगे वाठाराचे सगळे सांगे फूल तेवूय सगळे लोक आसले तेंचे बी देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक आयज सुभाष सरान खरेंच म्हाजे आयकोनूच हे सगळे पुतळो बसयल्लो आसा। आणि सांगपा इतलें सोदता की जे तरेन तेणी म्हाजे एक काउन्सिलरान ओपोजिशन की म्हाजो असो फाटी लागलो तो की एक दीस तो न म्हणटा तशें करून म्हाजे तेणी म्हणटा तशें की फाटी लागून तेणी जीव खालो ते तरेन तेणी म्हाका केल्ले आसा। आणि एक एसटी म्हणून तेणी म्हाका केन्नाच सोडली ना, पूण उदाहरण दितालो तूं एक एसटी म्हणून अशें करपा जाय तशें करपा जाय, पूण एसटीची एक तेणी व्हॅल्यू दवरना की बायल म्हणजे कसो रिस्पेक्ट दिवप आणि कशे तरेन तेजी एक उदाहरण घेवप ते तेका तेजे तकल्याकूच नासलें। फक्त तो एक फाटी लागपाचो जे पॉइंट नाका ते घालप आसले आणि एक विनाकारण तेणी झगडी लावन घालप आसली। दोन समाजा मदीं तेणी खूब मोठी झगडी लायिल्ली आसा। तितून आमचे सुभाष सरान आमचो साथ दिवन आमकां ते आमचे निवारण जाल्ले आसा आणि सगळ्याच्या सहकारान आज पुतळो बी घातलो आसा शिवाजी महाराजाचो। तेका लागून सराचे हांव चड देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच आमचे सांगेकाराचे देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आतां पोर्ट्रेट लाय म्हणून तुज्या फाटल्यान जो लागतालो काउन्सिलर जो तुमचो ओपोजिशनाचो मॅथ्यू डिकोस्टा, आयज हांगसर तुमकां दिसोन येयल्लो शिवाजी महाराजाचो जो पुतळो लायता आसतना तो तुमकां दिसलो आयज? ना, आयज दिसोना। तेगे कशें आसा तेका तो एक कितें करता की आपूण एक बेश्टे एक टायमपासा एक वाज करपा खातीर एक पॉइंट घालप, समज भायर मारले जाल्यार वाज करप आसलें कितेंय नाल्यार कितें तेका जायत आसता। पूण आज तो तेणी अशें आज हांगा हजर रावप आसलें पूण आज तोच गायब जाल्लो आसा। तो म्हाका भिलो काय कितें म्हणटा म्हाका कांय खबर ना। आणि हांवें हेंवूय बी सत्य करून दाखयल्लें आसा की हांव प्रेजेंट आसतना बी हांवें तो पुतळो घालून घेतलो आसा। म्हणून तेका लागून हांव सराचे चड देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच हांव पायक उलो मारता की आमकां खूब येणी ह्या लोकांनी म्हणलें आसा मिलार्गी सायबीण पळयतली नाल्यार पायक देव पळयतलो, हेच पायक देवान आज आमकां सत्तेर हाडलें आसा। तशेंच ऑर्डिनरी तुमची मिटींग जाल्ली फाटी आणि त्या मिटिंगेक सुद्दां ठराव असो पास जाल्लो की 6 आणि 4 जाल्ले मेजॉरिटी। तेन्ना खंय तरी बसोवपाचें म्हणून जालें तेन्ना खंय तरी हो भायर वचोन लोकांक नाका म्हणून सुद्दां गांवांनी मिटींग घेतले, हें खरें आसा? हें खरें आसा, हें सत्य हांवें आयकल्लें आसा आणि लोकांनी म्हाका रिकॉर्डिंगूय दाखयल्लें आसा। तो उलयता तशें पण तोच घालता तोच नाका म्हणटा। कशें आसा जेन्ना तेज्या आंगार येयलें तो सगळे दारांनी आपल्या नाक घुसटुपाक गेलो की नाका म्हणून। म्हळ्यार तेणी एक कितें करून दाखयलें की जाती पळय आसा न्हू ते जाती तेणी दाखोवन दिल्ली आसा, आमी दिली ना। म्हणजे दोन धर्मांमध्ये वाद घातलो प्रयत्न केलो आणि तो आमी सहकारान आमी सुभाष सरान आमचो तो मान्यताय करून आमकां तो एक भंयशी आसली आमकां की खरेंच हांगा झगडी पेट्टली जावं कितें जातलें अशें आमकां खूब भंय दिसताली। पूण तितूंतल्यान आमची एक हे केली की आसा की तेजें निवारण जालें आणि आमी आतां बे अशें कायदेशीर आमी रावन ती आनी आमी एक एकवट जावन ते आमचे सहकार जाले आणि तेंची आमी मान्यताय घेतली। आमी फाटी फुडें कितें अशें जालें आमी एक तेंचे एक फेस्ताचे जावं नाल्यार कितें एक प्रोग्राम आसा जाल्यार आमी फाटीं रावतली, नाजाल्यार आमी फर्स्ट करून तेंका एक प्रोग्राम करतले अशें आमी एक तेणी उलोवन करून आमी फुडें सरली। आयज आमी पळयलें की हांगा सगळे धर्माचे लोक आसलेले आणि हेजे फुडें सुद्दां अशेच लोक एकठांय येवन एकवटेन खंयचो सण जो आसा हो साजरो करपाक जाय। तुमी कितें म्हणटा हेजेर? हेजेर हांव खूब आज चड मन काळजांतल्यान हांव हिंदू जावं कॅथलीक आनी मुस्लीम भावां चड देव बरें करूं म्हणटा। कित्याक आज तेणी खरेंच आमचें मन सोडून ते आज हांगा येयले, खूब एक म्हायतीभर रावले, रॅलीक रावले आणि हो प्रोग्राम आमकां सहकार केलो म्हणून तेंकां मुस्लीम भावां तशें कॅथलीक लोकांक बी हांव देव बरें करूं म्हणटा।